दैवीक काकलुतीचो संदेश पोलंडाच्या क्राकोव गांवांत 1930 वर्सां सुरू जालो. थंयच बाकिवून फावुस्तिनान तिच्या गोंयताच्या जिविताच्या शांततायेन जेजून आपल्या काळजाची खोलाय उक्ती केली. पातका परस बलिश्ट, दुका परस उसवाड आनी सगळ्या संवसाराक एकठांय धरपी इतली रुंद जावन आसा देवाची काकलूत. दशका उपरांत सांजुआंव पावलो दुसऱ्यान हाणें पोलंडांतल्यान हो संदेश राष्ट्रा मेरेन व्हेलो आनी 2000 वर्सां ताणें दैवीक काकलुतीचो आयतार आखे पवित्र सभेत जाहीर केलो. जेजूच्या भोवतुकी कश्टां खातीर आमची आनी आख्या संवसाराची काकलूत कर. ह्या साद्या प्रार्थनांत आमी देवाची दया आनी काकलूत अप्रिमीत आसा हें सोत मानून घेता. एक मोग जो केन्नाच थांबना, तो केन्नाच फाटीं सरना, तो केन्नाच थकना. आमकां सोदपाक तो केन्नाच थांबना आनी काळीज उगडपी विस्वासान आमी फुसफुसतात म्हणून जेजू हांव तुजेर पात येता.